बागेवून जुआंचे पयले चिटी वेले वाचप। म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय। देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सोपूर्णायेक पावला। ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला। हे खुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता। बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गोवाय दिता। जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता, ताचे सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता। देव आमचो मोग करता हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला। देव म्हणल्यार मोगूच। जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता। जोडटेच्या दिसा पूर्ण विस्वासान आमी रावता जाल्यार आमचे सवें मोग सोपूर्ण जालो, कारण ह्या संवसारांत आमी ताची सारकी जाल्या। मोग आसा थंय भिरांत ना, पोतेंच सोपूर्ण मोग भिरांत पयस करता। कित्याक जंय खास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा आनी जाका बें दिसता ताचो मोग सोपूर्ण जावंक ना। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां। देवा, राजाक तुजे शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल। असो तो न्यायनितीन तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो। सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां। तारसीसाचे आनी दीप जुआंचे राजा आपलो राजदंड घेवन ताचेशी येतले। ताका दाणां काणिको घेवन पावतले। आराबियाचे आनी इथिओपियाचे राजा, सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां। उलो मारतल्या गरीबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो। दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळ्यांची तो दया करतलो। गरीबांचो जीव तो सांबाळटलो। सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां। ओन बावार्थ्यांक परगट केल्ल्या क्रिस्ता तुका वैभव। संवसारांत सोत मानलोल्या क्रिस्ताक तुका महिमा। मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। मागीर आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर जेजून आपल्या सिसांक बेगीन होड्यार चडून आपणा आदीं पोलतोडी बेतसायदा लागीं वचूंक लायले आनी तांकां धाडटोच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो। आनी तीं जातोच व्हडें दर्यांत मोदें पावलें आनी तो एकलोच दोडयेर आसलो आनी परतें वारें मारतालें देखून ते ताणूंक कोश्टावताले म्हूण पळोवन फांट्या पारार दर्याचेर चलून तो तांचेशी आयलो
आनी तांचे फुडें वचूंक खोरी. पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळोवन भूत म्हूण समजून ताणें किल्लोंच मारली, कित्याक सगळ्यांनी ताका देखलोलो आनी ताचेर आकांत आयलोलो. पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाका. आनी तो तांचे चडशीं होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपणा भितर एकदमूच थोटाकले, कित्याक जड मनाचे जावन वाडयलोल्या उंड्याचो अर्थ तांकां मेळूंक नासलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाका. नियाळाक आदार. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू मागणें करून परतून आपल्या सिसांक भेटोवंक येता तें आमी आयकता. उदकाचेर चलता ते भूत म्हूण समजोन सिसांचेर भिरांत येता आनी सीस किल्लोंच मारतात. तेन्ना जेजू सिसांक म्हणटा, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. जेजू आमच्या सांगाताक सदांच आसता, पूण आमी तांचें आसणें अणभवूंक विसरता. आमचेर जेन्ना एकसूरपण, गरीबसाण, आळकोळ, दुबाव, कश्ट आनी पिडा असलीं वादोळां येतात तेन्ना तीं वादोळां पयसावंक उदकाचेर चलत्या जेजूचेर आमचो थीर बावाट दवरुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, वादळ उपरासता तेन्ना सगळी भिरांत पयस करून फकत जेजूचेर बावाट धरून जिवंक वावुरया.